नमस्कार, हांव यतीन तळावलीकर, कुंकळे व्यापारी संघटनेचो अध्यक्ष, तशेंच म्हजे बरोबर आसात आमचे संघटनेचे उपाध्यक्ष दिनेश बाब ओदी, तशेंच सेक्रेटरी बाब इरिन्यू कुतिनो, आमचे ट्रेजरर दुर्गेश बाब देसाय आनी आमचे दोन मेंबर विजय मोपकार आनी प्रशांत चिमुलकार. आज हो व्हिडिओ करपाचें इतलेंच कारण की आमी काल सावथ गोवा डिस्ट्रिक्ट कलेक्टराक लेटर केलें, तशेंच कुंकळे म्युनिसिपालिटीच्या एडमिनिस्ट्रेटराकय लेटर केलें आनी ताची एक कॉपी आमी कुंकळे पुलीस स्टेशनाकय दिल्यात. तर हे लेटरा भितर आमी कितें मेन्शन केल्लें आसा, हें जें निवेदन आमी केल्लें आसा तातूंत आमी म्युनिसिपालिटीक आनी कलेक्टराक अशी एक रिक्वेस्ट केला की कुंकळे बाजारांत जी स्टेट बँक आसा पेट्रोल पंपाच्या ओपोजीट, थंय दिसाक जवळ जवळ 400 ते 600 वयरच लेबरर्स मायग्रंट्स थंय आपल्याल्या पोट पाण्या खातीर जमा जातात. हो बाबा लेबर खंयच्यान येता, कात घेता, हाजी कसलीच कोणाकच जाणविकाय ना. हे लेबरर्स ज्यांक जमा जातात तांचे खातीर म्युनिसिपालिटीन एक ल्हानशें ऑफिस तयार करचें आनी तांचो सगळो डेटा घेवचो. डेटा म्हणल्यार कितें, तांचे बाबा फोन नंबर, ते खंयच्या गांवांतल्यान आयला ताजो आधार कार्ड नंबर, तांचो थंयचो पत्तो आनी हांगा ते बाबा खंय भाड्यार रावता ह्यो सगळ्यो डिटेल्स तांच्यो घेवच्यो आनी तांकां एक ID कार्ड करून दिवचें. आनी ताका कितें जी नॉमिनल फी लागता ती तांचे कडल्यान मंथली घेवन तांकां वेवस्थीत हांगा सुरक्षीतपणे रावपा मेळचें. हाजो फाटलो हेतू इतलोच की हे लेबरर्सांक जे कॉन्ट्रॅक्टर्स कुंकळशे जावं खंयचे सरावंडींग आपल्या कामां व्हरतात, जे कसले सिवील वर्कां जावं, कसले कार्पेंट्री वर्कां जावं, कसले लेबरर कामां लागून व्हरतात, ते बाबा सारकेच आसात काय कितें. फाल्यां कोणेय एक मनशान एक लेबरर आपल्या घरा कडेन जर व्हेलो आनी फाल्यां कितें बरें वायट घडलें जाल्यार ताका ट्रेस करपाक सोंपें पडटलें. आनी ह्या विचारांतल्यान आमी सगळे कुंकळे व्यापारी संघटनेचे जे आमचे पदाधिकारी आसात, आमकां अशें दिसलें की बाबा असो एक जर पावल जर करत जाल्यार आमचे फुडारा पिडीक हे ट्रेस करपाक बरें पडटलें. ताका लागून आमी हें निवेदन केल्लें आसा सावथ गोवा कलेक्टराक आनी आमच्या कुंकळे म्युनिसिपालिटीच्या एडमिनिस्ट्रेटराक. आमकां आशा आसा की ते हाजेर बेगोबेग एक्शन घेतले आनी आमी जे मागणी तांकां दिल्ली आसा ते पुराय करतले. देव बरें करूं.